Strong anger is brewing among the locals of Kolim after the Panchayat granted a no-objection certificate for a proposed mega project to develop 60 plots of 1 acre each. Villagers have got more agitated, since the Sarpanch and the Panchayat secretary have reportedly said that they would not revoke the permission under any circumstances. Locals have warned of an intense protest if the decision is not reconsidered. शेतकरी संघ म्हणून आमचो हो तो विषय आम्ही जो मांडला असा हो फक्त शेतकरी संघापुरतो विषय उरलो ना हो गावचो विषय जाल्लो असा कित्याक आयचे डेटीक जेन्ना आमी म्हणटा नियरली अराउंड 1 एकराचे 60 प्लॉट तो एरिया जी अंडर प्लॉटिंग येता ती नियरली अराउंड 2,40,000 कितें तरी अप्रॉक्स जाता ती पूण तेजी जी प्रॉपर्टी आसा ती स्प्रेड जाल्ली आसा इन नियरली अराउंड 4 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया. जेन्ना इतलो मोठो एरिया जेन्ना अंडर प्लॉटिंग येता तेन्ना खंय तरी क्वेश्चन हो वेगळोच इशू सो दिसता हो. आनी हो कसो आसा 2025 हांकां ऑलरेडी परमिशनूय मेळिल्ली आसा जी आमकां कोणाक खबरूच ना, जो कोणाक विचारून ना कांय करूं ना. सो ताजेर हो मेन खंय तरी अलार्मिंग क्वेश्चन सो दिसता. जे लिपोवन ज्यो गजाली केल्या पळय ह्यो खंय तरी आमकां खटकता. पण आता तुम्ही याच्यावर पुढे हे करतले पळय. हय डेफिनेटली आमी कित्याक अख्खो खंय ना खंय तरी फुडें वचून हो डेमोग्राफी चेंज जावपा खातीर सुद्दां हो एक विशय वतलो. कित्याक ज्या प्रमाणे प्लॉट्स येतले, ज्या प्रमाणे फुडें जे कन्वर्जन जावन सुद्दां ज्यो प्रमाणे घरां वाडटली ते नियरली अराउंड 2 वॉर्ड तयार जावपा सारकी आयचे डेटीक ती एरिया कॅपॅसिटी दवरता. सो थंय 2 नवे वॉर्ड जाले म्हटल्यार आख्ख्या गांवची डेमोग्राफी चेंज जावपाक शकता. हो फुडें आमकां खंय तरी अलार्मिंग क्वेश्चन आसा कळ्ळें न्ही. पयलीं एनओसी आयिल्ली तांचे पयलीं लेटर आयिल्लें एनओसी बी म्हणून तेन्ना आमचे मिटिंगेक डिस्कशन जाल्लें की दिवपाचें ना किंवा तेंचें कितें हें आसा तें आयकून घेवपाचें आनी फुडें ती मिटिंगेक फुडें धुकलली. मागीर सेकेंड मिटिंगेक परत आयलें तेन्ना अशें जालें की तांचे कडल्यान प्रॉपर कितें तो तेंचो प्लॅन आसा तो घेवचो. मागीर तो प्लॅन घेतलो काय ना तें म्हाका कांय खबर ना, कारण ती एनओसी म्हाका खबर ना केन्ना दिली ती. कदाचित हांव एबसेंट आसा तेन्ना डिस्कशन जावन तेंच्यांनी दिल्ली तें बी म्हाका खबर ना. आतां जेन्ना हे लास्ट 24 तारखेक जेन्ना बायोडायवर्सिटीचें इन्स्पेक्शन आसलें तेन्ना हांव मुद्दम गेल्लें थंय. आनी आतां सांगल्या प्रमाणे शेतकऱ्यांचो विशय नासतना हो एक आतां सगळ्यात गांवच्या लोकांचो विशय जाला. कारण थंय बायोडायवर्सिटी जेन्ना हांवें पर्सनल जेन्ना हांवें पळयलें एज हांव एक सायन्स स्टुडंट सो हांवें ते पळयलें की तेंचे सगळ्यांचे फूटप्रिंट्स आसा जनावरांचे, इवन वाघाचे सुद्दां फूटप्रिंट्स थंय आसा. सो इतली बायोडायवर्सिटी जर ते थंय जो पॉन्ड आसा थंय येता ते उदक पिवपाक आनी कितलेशे मेडिसिनल प्लांट्स आमी पळयली, कितलेशे जनावरांचे वेस्ट सुद्दां आमी थंय पळयले. सो दॅट की आमची ही जी सरावंडींग जनावरां आसा ती थंय वता. आतां फाल्यां समज इन केस हांगासर कितें तरी कन्स्ट्रक्शन जालें, प्लॉट जालें, आतां सद्याक आमचे जनावर म्हणजे माकड बिकड आमच्या घरा कडेन येतात. ही जनावरां खंय तरी गांवांत शिरतलीच हेजो भंय तो आसा. इवन डेमोग्राफी चेंज जातली, इतले प्लॉट्स जातात, इतले लोक येतले फुडें आनी इवन कल्चर सुद्दां तो डायवर्स जातलो आमचो गांवचो. आनी उदकाचो प्रॉब्लम म्हणजे आतां 3 MLD प्रोजेक्ट जालो आमचो. आमकां जेन्ना 3 MLD प्रोजेक्ट जालो तेन्ना सगळ्यांनी एक एश्युरन्स दिले की पुळ्या गांवांक 24 वरां उदक मेळटलें. आतां आमकां 12 बी वरां उदक मेळना, 8 वरां उदक मेळटा. आनी हें जर अशें जर कन्स्ट्रक्शन जालें जाल्यार ह्यान फुडें आमकां ते 8 वरांचे 2 वरां आमी मेळटले अशें. Like, subscribe, and get notified. अरे वा, आता हाजे किती घेतली तू आई? म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया, मग तुका जाय तितली तू सिरियलां पळय. तिका काय तुक गो? आई एक बरो आयफोन घेऊया. हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही. तिका का तुका रे रिला पोवपाची ती? आता तुका झगडी करपाक जाय. टीव्हीच घेऊया. हांवें सांगला पळय आयफोन घेऊया. काहीच गरज ना, टीव्हीच घेऊया. ना हांवें सांगलें एकदा टीव्ही ओगी बाबा मातशी. आजे तुका आमी दात घालुया भांगराचे. They call me Aji Boom Boom. Bhangra Valor Burgi Pasan Dana. So invest in gold and make a smart choice. Only at Ullas Jewelers.